this type of things, that not to allow anyone to talk. You went into the well of the house. Of course, because these are things, when anything comes for consideration, we have the right to speak. See, today what is happening, casinos in Goa, 10 land-based casinos. पण आता तुका सारकें सांगता, सगळे आयले आतां जाल्यार रे हो ना तुजो ना हो ना लायव्ह रे एकूच ना करुया कितें एकूच ना न्ही रिकॉर्ड गोंयचे हें जें बजेट प्रेजेंट जालां ते मिनिस्ट्री ऑफ स्टॅटिस्टिक्स एंड प्रोग्राम इम्प्लिमेंटेशन म्हणटा आनी फिगर दिला ते प्रमाणे 9.9% GSDP आहा म्हळ्यार ग्रोथ इज एट 9.9%. आमचो सरकार सांगता ग्रोथ इज एट 14.27%. सो दीस इज कंप्लिटली फज्ड. 1520 crore रुपीजाचो स्पेशल एसिस्टन्स म्हणजे सेंटरा कडच्यान मेळ्ळा. हो लोन हो ग्रांट न्ही. सो इट इज नॉट पार्ट ऑफ रेवेन्यू रिसिप्ट. इट इज बेजिकली तुवें ते पयशे दिवचे पडटले. सो ते जर मायनस केले जाल्यार हें डेफिसीट बजेट हें हांव एक्सपोज करतलो म्हणूनच सरकारान आमकां उलोवंक दिवना. सरकाराचे तिजोरीक फूर पडला. फूर कसो पडला? आज सांगला ते भशेन 150 कोटी जे जिंदाला कडच्यान येवंक जाय आसले ते ताणें घेवंक ना. कजिनो गोंयान लँड बेस्ड कजिनोज जे आहा 10 कजिनोचे लँड बेस्ड कजिनोचे व्हिडिओ म्हजे कडेन आहा बीच आय कॅन गो ऑनलायन. ते लायव्ह गेमींग थंय चालू आहा. 10 लँड बेस्ड कजिनोचे लायव्ह गेमींग काल आमी पळयलेले आहा आनी ते थंय एरिया वाडयल्या तांणी. गॅमलींग लायव्ह गेमींग जे फक्त ऑफ शोर जाता ते ऑन शोर चालू आहा आनी अशें रेवेन्यू येवपाची संदी सरकार चुकयता आनी आपूण कितें तरी सेटलमेंट तांचे कडेन कोण तरी करता. हें आतां म्हाका दिसता आमी ऑनलायन पोस्ट करचें पडटा. कित्याक एसेंब्लीन जर हें उलोवंक मेळना जाल्यार हें ऑनलायन पोस्ट करप हें साहजीक जाता आनी हें आमकां करचें पडटलें. आयचे परिस्थिती जर पळयल्या जाल्यार सरकारान चीफ मिनिस्टर 2.5 वरां उलयलो आनी 2.5 मिनटां ऑपोजिशनाचें आयकूंक फॉर कन्सिडरेशन स्टेज ताका आयकुपाची कॅपेसिटी ना. हाजे अर्थ कितें? खंयची लोकशाय आहा? तुमी फाल्यां हाडटले हें बजेट तें बजेट तें बजेट तें सगळें फ्रॉड बजेट. ते फिगर्सांत फस्ट आहा. तांचेच वयलें इंजीन दाखयता की फिगर्स फस्ट आनी म्हजे कडेन फिगर आहा आनी ताणेंच दिल्लीं आहा. फॉर एग्जाम्पल तुका सांगता एक्शन टेकन रिपोर्टाचेर ताणें म्हणलां की जुवारीची ऑब्जर्वेटरी ती जी आहा ती कंप्लीट म्हणून वर्क कंप्लिटेड म्हणून दिलां. खंयचें कंप्लीट जालां? तर सुरवात पासून जावंक ना म्हणलें. जुवारीची ऑब्जर्वेटरी कंप्लीट जालां तें वर्क कंप्लिटेड म्हणून दिल्लें. सो अशें ते कितेंय उलयतले कितेंय सांगतले आनी ऑपोजिशनान उलोवप ना. हें तांचो स्टँड आहा. म्हाका दिसता एज द फोर्थ इस्टेट मिडियान आपलें कर्तव्य करपाक जाय की हें लोकां फुडें पावोवपाक जाय. ना जाल्यार इंडिपेंडंट मिडिया तयार जातली पळय. कित्याक सगळें जर मॅनेज जावपाक लागले सगळें जर फोटीचेच पिक्चर लोकांक खपोवपाक लागले जाल्यार एक दुसरी पॅरलल मिडिया वयर ती ना येवची. आसा ती मिडिया फोर्थ पिलर आज मेरेन बरें काम केलां आनी तें फुडें दवरचें म्हणून हांव तुमचे कडेन आग्रह करतां की ऑपोजिशनाचे आमदार जे उलयतात तांचे कडेन इंटरव्यू घेयात तांचे कडेन फर्दर क्लॅरिफिकेशन मागात. आनी जें आज स्पिकरान केलां स्पिकराचो टेन्युअर बरो आशिल्लो पूण आयचे हातूंत ताणें सामकी घाणकाड केली. सामकें शेण काडलें. लास्ट स्टेजीर म्हाका तो आतां मंत्री जातलो बितलो म्हणून कितें तरी एक रुमर आसा भितर. तो जाल्यार सुटलो. कित्याक ना जाल्यार ताणें स्पिकर म्हणून एक बरें काम केल्लें. आज जें ताणें सगळे मुखेलमंत्र्याचें आयकून जें उलोवंक दिलें ना ऑपोजिशनाक इज कंडेमनेबल एंड इट इज अनप्रेसिडेंटेड इन द हिस्ट्री ऑफ गोवाज लेजिस्लेशन. अशें जावंकूच शकना की स्पिकर कन्सिडरेशनाक येता. खंयचेंय 2 पयशांचें बील पसून कन्सिडरेशनाक जर आयलें जाल्यार ऑपोजिशनाक कन्सिडरेशन स्टेजाचेर उलोवपाक रायट आसा. हें करूंक दिवप ना. थंय लेजिस्लेचर सेक्रेटरी ओग्गी आहा, तो स्पिकर ओगी आहा, मुखेलमंत्री थंयच्यान रोहन खंवटो सांगता कितें रे मागीर उलय म्हणून. हांचे बापायचें हावज हें लोकांचें दीस इज द हावज ऑफ द पीपल. इट इज पेड फॉर बाय द एक्सचेकर. तूं केन्ना उलय हें सांगपी कोण? कायद्या प्रमाणे कायदो फॉलो करूंक जाय. हो कायदो कितें आहा? कायदो आहा की तुका उलोवंक मेळूंक जाय. आनी अशें ना जाल्यार वील बी फोर्स टू मूव सम अदर कॉन्स्टिट्युशनल मेजर्स अगेन्स्ट देम. कितें तरी करचें पडटलें. हाजेर विचार करूया. हांव लिडर ऑफ ऑपोजिशन न्ही, सगळ्यांक बसून उलोवचें पडटा. Sir, Digambar Kamath said that priority has been given to each and every constituency. Is there anything specific? Ask Digambar Kamath that after having joined the BJP, does he accept that the bus stand in Margao
which he could not complete when he was chief minister, is still a shed. And even after he joining, not even an announcement has been done. In the GSIDC part of the budget, an announcement has been done to have a bus stand in Kurshane, not in Margao. So what is the use of him joining? Maybe he will say that I will become minister and then I will do it. That must be his justification. Nothing is done for Margao. What else has been done? Saying his municipal building is going to be, heritage is going to be. You have to have a master plan for heritage of old Goa. That is important. If you are going to protect the heritage of old Goa, you have to have a master plan for it. If you are going to really protect it for posterity. एक कितें म्युनिसिपल बिल्डिंग आनी आमी कलर मारतलो म्हणून कलर खंयचो कलर दिल्लो पुर्तुगेजांनी आनी खंयचे कलर आहा हेरिटेज कलर खंयचे आहा तेच कलर आमचे ते पुर्तुगालाक वचून रोवन खावट्यान